हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. फिल्म सिटी आता काल आमच्या मिनिस्टरान स्टेटमेंट दिले, फिल्म सिटी खंय 5,000 जॉब दितली. खंय कसले जॉब दितली रे? मोपा एअरपोर्ट येदो मोठो येयलो, कितल्या गोंयकारांक जॉब मेळ्ळो रे थंयसर? आजून मेरेन पेडणेकार आनी मांद्रेकार झगडटात मरे जॉबाक जाय, जॉब जाय म्हणून. थंयसर तेंचे टॅक्सी थंय लागनात मरे, आनी फिल्म सिटीन तुमी कामां दितले. आनी फिल्म सिटी म्हटल्यार खबर आसा तुमकां, केन्ना स्टडी केला तुमी तो प्रोजेक्ट फिल्म सिटी म्हटल्यार कितें तो? वचा मरे आनी गोरेगांव फिल्म सिटीन पळया. थंयसर सराउंडिंग जी एरिया आसा न्हू, ती सगळे स्लम्स, आनी जे लेबर क्लास जे लोक येतले न्हू, ते स्लम्स क्रिएट करतले थंयसर काणकोणांत. आयज आमचे काणकोणचे लोक सुखी आहात थंयसर. कितें धंदो बिंदो आहा, गव्हर्मेंट जॉब्स आहा, बाकी बरे प्रोजेक्ट हाडा. आमी नाका म्हणिना, डेव्हलपमेंटाक नाका म्हणिना, कळ्ळें तुका? पूण फिल्म सिटी हाडून म्हाका सांग, जॉब्स तुमी दितले ते ब्लू प्रिंट दाखया पयली, तुमची स्टडी कितें आहा ती पयली दाखया तेचेर, आनी कशे गोंयकारांक जॉब क्रिएट जातले दाखया. आरे ते कॅमरामॅन म्हण नाका, मागीर स्पॉट बॉय म्हण नाका, बाकीचे लेबर क्लास जॉब आसा सगळे यूपी बिहार कलकत्ता बिलकत्ता त्या सायडीचे मरे, ते मायग्रंट्सांक हाडून तुमची स्वताची वोट बँक क्रिएट करपाक सोदतात, वोट बँक क्रिएट करूंक सोदतात. ट्रायबल एरिया नोटिफाय करपाक जायना मरे, एसटी रिजर्वेशन दिवपाक जायना मरे तुमकां, आनी ही कामां बरी जातात मरे फास्ट तुमचे कडेन. हां, सोमतेच जागे नोटिफाय करता, आनी सोमतेच IIT घालपाक, फिल्म सिटी घालपाक. हां, अरे हे वास्ट डेव्हलपमेंट, हेका डेव्हलपमेंट म्हणू शकना, हे डिस्ट्रक्शन गोंयचे. अरे तेंकां उदक खंयचें दिताले रे तुमी? आयज हे मेगा प्रोजेक्ट्स येयल्या, ते उदक कितले खाता तें खबर आसा मरे तुमकां? तेंकां उदक कितलें जाय तें खबर आसा? आमकां उदक शॉर्ट आसा मरे. आयज पेडण्या, मांद्र्या, म्हापश्यां, पर्वरी उदक शॉर्ट आसा मरे, मोर्मुगांवान उदक शॉर्ट आसा मरे, आनी हांकां खंयचें उदक दितले तुमी? ही मायग्रंट वोट बँक क्रिएट करपाक सोदतात तुमी, आनी आयज जे ट्रायबल एरिया नोटिफाय करपाक लायला न्हू, ते SST कम्युनिटीक आयज तुमी बिट्रे करपाक सोदता. आयज तेंच्या ताटांतले जवान तुमी जेवपाक सोदता, आनी तेंच्या जिवाचेर तुमी 7-14 करपाक सोदता. 7-14 उलयतात न्हू ते SST कम्युनिटीच्या जिवाचेर, त्या SST कम्युनिटीच्या जिवाचेर निवडून येयल्यात मरे तुमी. आयज SST मेजॉरिटी एरिया ती, आनी ती आयज नोटिफाय करून तेंकां जें रिजर्वेशन दिवंक जाय तें रिजर्वेशन दिवपाक जाय, तें जायना तुमचे कडेन. ही फटींगपणां जातात हांगासर. पयलीं सांगा मोपा एअरपोर्टार कितल्या लोकांक जॉब मेळ्ळो तो, आनी मागीर हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडा, आनी आमची जंगलां डिस्ट्रॉय करया, डिस्ट्रॉय करा, पर्यावरण डिस्ट्रॉय करा, कितें रे? आं, आयज हे सगळें सत्यानाश करपाचो तुमचो प्लॅनिंग, तुमची पोटां भरपाक जाय म्हणून लोकांक फटयतले हांगासर. एक काम करा मरे, मोती डोंगर नाल्यार बिर्ला हाडा ती फिल्म सिटी, कितें रे? जे आयज कम्युनिटीत लँड तेंच्यांनी एक्वायर केला न्हू, थंयसर हाडा फिल्म सिटी, कितें रे? आनी पळया मागीर बरी जातली फिल्म सिटी, बिर्ला हाडा आनी मोती डोंगराचेर हाडा, कितें रे? आयज म्हाका सांग तुमी, एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवान कितले आमच्या कलाकारांक तेंच्यांनी प्रोमोट केल्या. आयज जे एक्टर आहा तेंकां पयशे मेळनात मरे, कोण पिक्चरां काडटा तेंकां सारको टायमार पयशे मेळनात मरे. आनी हे फिल्म सिटी जाय तुमकां, आनी हेचे स्वप्न आसलेले तेचे स्वप्न, तुमची स्वप्नां पूर्ण करपाक आमची जंगलां काबार करतले, पर्यावरण नश्ट करतले, हॅबिटेट नश्ट करतले, कितें रे? आयज तुमकां सांगता हांव, तुमी जे स्टेटमेंटां करतात न्हू, कितें काल ज्या मंत्र्यान स्टेटमेंट केला की 5,000 जॉब दितलो म्हणून, CM-न 10,000 जॉब दिता म्हटलेले, दिले जॉब तेणी? कितले जॉब दिले तेणी दाखोवपाचे? आयज इलेक्शनां येयली काय तुमची ही नाटकां चालू, इलेक्शनां येयली काय ही नाटकां चालू, आनी आमी बळी पडटा. सगळ्यांनी विचारपाची गरज आसा, आनी 7-14 कशें जातले तें सांगा. 7-14 कोणाच्या जिवाचेर? SST कम्युनिटीच्या जिवाचेर? आं, तेंचे कडल्यान वोट घेतात आनी तेंच्या खातीर कितें केलें रे? तेंकां रिजर्वेशन दिया मरे, मागतात मरे ते रिजर्वेशन. आं, तेंचो जे जाग्याचेर तेंचो हक्क आहा न्हू, तो हक्क दिया तेंकां पयलीं, आनी मागीर हे सगळे हाडा. हे जे फिल्म सिटी IIT हाडटात न्हू, तुमची पोटां भरपाक, लोकांच्या हिता खातीर न्हू, कितें रे? आनी जर इतलीच हें आसा न्हू जाल्यार ब्लू प्रिंट दाखया, कितले लोकांक जॉब मेळटलो आनी कसो मेळटलो आनी कितें मेळटलो. ती NIIT हाडल्या ते थंयसर तुमकां जॉब दिवपाक जायना मरे. बिट्स बिलांनी कितले लोकांक कामांक लायले ते आमकां सांगा. फॅकल्टी कितले गोंयकार आहात ते, ही फटींगपणां गोंयकारां कडेन करूं नाका. आनी हांव मागतां गोंयकारां कडेन जागे जाय आनी हांकां प्रश्न विचारा, नाल्यार हे अशेंच फटींगपणां करतले, कितें रे? आयज सगळे जाण तुमी मेळोन मरे फक्त तुमचें राजकारण करा, तुमचें शिजया नुस्तें, कितें रे? आं, आनी तो राजा बाबू आहा न्हू, तो काय थंयसर सांगेर वचूंक सोदिना, कित्याक तुमचेच सगळे न्हू, कितें रे? आं, रगत एक सगळें, देव बरें करूं.